म्हजें नांव जॉन डिसुजा, हांव कालांगूटचो. रेवल्युशनरी गोवन्स एक रेवल्युशनरी कालांगूटचें तुमकां एक धाकटूलेशें कितें घडटा कालांगूटान तें तुमकां सांगूंक सोदता. कालांगूटान खूब इल्लिगल बिजनसी चालू आसा. पंचायतीक कंप्लेन घालून पसून पंचायत कांयच एक्शन घेयना. एका शॉपान चार भाशेचे पांच भाशेचे बिजनस चलता. लायसन काडलां एकाच भाशेचें. सकाळी फुडें एके भाशेचो धंदो, सांजचो दुसऱ्या भाशेचो धंदो, रातचो आनी कसलो तिसरे भाशेचो धंदो. चडशे धंदे हे मायग्रंट कोत्ता आनी ते कोणाक कॅर करिना. तांकां पंचायतीची भिरांत ना, तांकां पुलिसीची भिरांत ना, तांकां कोणाचीच भिरांत ना. आमचे लोकलूय थोडे तांकां सपोर्ट कोत्ता, तितून कांय वायट ना. तांकां फकत लोकला कडेन म्हाजी ही मागणी आसा, तुमी तरी तुमचे कितें जागो ह्या मायग्रंटांक दिता जाल्यार तांकां लायसन काडून धंदो करूंक लावचो. कित्याक आमी जशे शॉपकार आसा, म्हाजें एक शॉप आसा, आमी शॉप जेन्ना कसले बिजनस कोत्ता आमकां सगळ्या भाशेचीं लायसनां लागता. आमी लायसन भरून धंदे कोत्ता. हे भायले येवन आमच्याच मनशांचो फायदो घेवन लायसन काडिनासतना पळय जी बिजनसां कोत्ता ती म्हाका मान्य ना. आनी अशेंच तरी चल्लें आनी आमच्या पोटाक लागून कितें करतले. मायग्रंट हांगा येवन करता, आमी खंय वचपाचे मायग्रंटाच्या गांवांत? ह्या सरकारान आनी हेच्या पयलीं आसलेल्या सरकारान आजून पसून कांयच करूंक ना. आमकां नीज गोंयकारांक लागून आमकां कितें तरी सालवार करपाक, आमकां आमची आयडेंटिटी कितें ती आमकां आजून पसून खबर ना. काल पोर 15 वर्सां येवन हांगा रावलेलो सांगता आपूण गोंयकार, जाल्यार आमी कितें म्हणपाचें? म्हाका आतां 35 वर्सां जालीं, आतां 36 जातलीं थोड्या दिसांनी, हांवें कितें म्हणपाचें? हें तुमी ह्या मिडियाच्या माध्यमांसून हांव सांगूंक सोदतां. आनी आतां हांवें हें सगळें पळोवन आतां हांवें चिंतलां हे पावटी फकत रेवल्युशनरी गोवन्सांक हांव सपोर्ट करतलो, म्हाजी फॅमिली सपोर्ट करतली. आनी हांव मागतां तुमच्या सगळ्या लागीं रेवल्युशनरी गोवन्स बॉल हो सिंबल रेवल्युशनरी गोवन्साक पडला, तुमी तांकां सपोर्ट करचो. कित्याक हेंच्यांनीच आमकां नीज गोंयकारांक सालवार करूंक शकता. हांव परतून म्हणटा गोंयकारांक, चड करून कालांगूटकारांक, फकत आरजी आमकां सपोर्ट आनी आमकां फुडें व्हरोंक शकता. सो हे पावटी उजो.